Hallelujah, hallelujah. Mogar bawa nani pinno, Jesu yung sosala. Kain sir Jesu weta, tain sir achapa gottat. Yavadar achapa amche jivitanti gottchiya saath. Gade wad dukanto asai kashtan dasai. Tujhi disht ubar padong Jesu thya povit sakramentan. Kidya taka pude thato, kedins lojen taklipanda galina. Bawa bendano sagri amitaya saviya sumyak aradan kurung. Sangat media, ya aradana cegitnya sobe, Jesus amce mode, selamat divia. Jesus, I like Abada. Hallelujah, hallelujah. To Jesus, I'm Kapolonasa. Hallelujah, hallelujah. Tachi Duni Hat, I'm Chamukarta Ute Koronasa. Hallelujah, hallelujah. So, Lord, land, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus, Jesus, Jesus Christ,
Jesus Christ. मुझे भेणी बोलसान सा तो वे आम्मी देव थौन पड़ोची वोजन साप्रभासो वे तक आराधन करची आम्मी सगली भागी वही सगली भागी आम्मी आमच्या सोम्याचे मुखामोळ आमका पळोवंक येत मेळटा. आमच्या सोम्याचे मुखामोळ या उंड्यांत आमका पळोवंक मेळटा. ते निमाणे जेवण्या वेळार जेजू उंडो घेतलो आनी ताणें म्हणलें घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड. आनी जेजू आज आमकांय पळोवन म्हणटा म्हजी कूड तुमच्या पासत हांवें मोडला. आमचे बावर्ताचे दोळे आमच्या काळजाचे दोळे ह्या वेळार आमी उक्ते करुया. आनी आमच्या सोम्याचे आमच्या सोडवणदाराचे तोंड ह्या पवित्र हुंड्यांत आमी पळोवया. सगळी आमी जेजूक पळोवन उंच आमी रावया म्हज्या भाव म्हज्या भयणी. ह्या वेळार जेजू आमच्या काळजाक तो उलयता. आनी जेजू आमकां सांगता ही म्हजी कूड तुजे पासत हांवें मोडला. जेजू म्हणली ती उतरां आमकां दाखोवंक सर्गींचो बाप आमचो कितलो मोग करता. जो असो वंजेला विसोर तिसरो सोळावी ओळ आमकां अशें सांगता देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सतमांतेल्यांक कोणूच ना जायना जावंच्याक बगर ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सतमांतेल्याक कोणाचो ना जायना जावंच्याक बगार ताका सस्नी जिवीत मेळच्याक. म्हज्या भाव म्हज्या भयणी जेजू आसा आमच्या मुखार आमकां सस्नी जिवीत दिवंक. जेजूक नाका आमी कोणेंच ना जावचें. बाबिणो आज आमच्या जिवितांत जायते कश्टांत आमी आसा त्रासांत आमी आसा. नासाच्या वाटेन आमी आसा. जायते कंदुसके आमचे जिवितांत आसात. हे सगळे भिरांकूळ परिस्थिती पळोवन आमी भियेले हांव जावंक पुरो. आमचे कुटुंबाचे कश्ट वळवळे आमचे कसकी जिवितांत आसा ते प्रश्न सगळे आमकां सांबोळ करता नांगे. आमच्या मोतीन एक चिंताप येता हांव आनी म्हजे कुटाम ह्या प्रश्नांत हांव आमी ना जातेले. हांव आनी सोमी जेजू येता आमचे मोडून गेल्ल्या जिवितांत. ताका जाय मेतेर जावंक आमचे जिवितांत. जेजू येता आमचे जिवितांत आनी आमकां बरवसो दिता. म्हज्या पुता म्हज्या दुवे तूं केदींच ना जावंसो नाय.
जिजू यवळारे आमकां ताची मुडली कूड आमकां भेटयता. आमी ना जायनाशी वो जावन आसा तो वेळ जिजू आमकां आपयता, आमंत्रण दिता आमी ताच्या हाजीरपणान येवंक. ताणें आमकां ताच्या मुखार उबें केलां ताका पळोवंक, ताचें मुखामोळ वळखूंक. वय म्हज्या भाव म्हज्या भयणी, आमचो देव आसा ह्या पवित्र कुंडयांत परत्यान आनी परत्यान आमी नमस्कार आमी ताका करुया, ताका आराधन आमी करुया, सगळी संगता आमी गायन करुया. नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांतांका रक्षा. नमो नमो जीसू क्रिस्ता जीसू जीसू तुझे तांबू जोड आशोन हांगा रावल्या. सोम्य तू एक लोस मुझो सोडून धाची. ही जेजू तू ये आमका मेडों तू ये. जेजू ये जेजू. तुझा कुर्पेच्या देन्या बंडार गेवन ये. नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांतांका रक्षा. जिणेचे सुख दुख तुका सांगूंक आयल्याव. जिजे वेळा म्हजे जीव तुजे तुजे तांबू सोड आशोन हांगा रावल्या. जेजू तू ये आमका मेळो तू ये. तुझ्या कुर्पेचे देणे भांडार घेऊन ये. नमो नमो जेजू ख्रिस्ता जेजू. सगळे आम्ही थाळयो पेटोवन नमो नमो जेजू ख्रिस्ता उंड्या रूपांनी बोनसच्या सोडवंदारा. नमो नमो सोडवंदारा साक्रामेंतांत आमकां रक्षा. नमो नमो जेजू ख्रिस्ता जेजू Hallelujah. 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 Hallelujah.
फावो आमच्या दिनवेळ स्नेक आणि आराधनेक कित्याक सोम्य तू जाऊन असाय आमचो रसणार आणि पसणार तू स्वर्ग थावन आयलोय सगळे आमचे पातकाचे भार खणगोंक आणि मुझे पाथाक पातकाक तुवें फारीक पोवन दिले तुवें फारीक पूण दिलें सोम्य तुज्या रक्तान आनी तुवें भेटोयलें तुजें जिवीत फकत म्हज्या पासोत तुका त्या कुर्साचेर तुवें भेटोयलोय म्हजे पातकाचें मोल तुवें बांदलें आनी म्हजो सोडवण धार तूं चालोय जेजू सोम्या तुवें म्हजो इतलो चड मोग केलोय तुका जाय आसलें म्हजे सवे रावोंक अंत पर्यान आनी हाका लागून तुकाच त्या कुर्साचेर भेटोवच्या आदींच तुवें एक नवी वाट सोदलें आमकां दिसच्या भाशेन आनी रूप घेतलें एक उंड्याचो रूप ह्या वेळार आमकां जाय महिमा दिवंक सर्गी महिमा दिवंक सर्गींच्या बापाक कोणें तुका दाडलो ह्या संवसाराक आनी योजन केलें तुवें त्या कुर्साचेर मरूंक आनी तुज्या सांगता बापान बापाक आमी आराधन करता आमी पवित्रात्म्याक आराधन करता त्रियेक देवाक आराधन आमी करता सांत पावलोची चीड रोमकारांक आविस्वर आठवो 32 ओळी आपल्या काशा पुताक सयत बाकी दोरी नासतना
आम्ही आम्हा समेस्त पासोत ताका सोंड दिल्लो देव आपल्या पुताच्या या देण्या सोबे हेर सगळे आमकां दिनासतना कसो रवात आमकां हेर सगळे आमकां दिनासतना वो देव कसो रवात. म्हज्या भाव म्हज्या भयणी ह्या देवाक जाय आमकां सडीत आनी सडीत बेसावांनी बरोवंक कुरपेनी बरोवंक वो मोगाळ देव आमकां केदींच उणें करिना आमकां केदींच तो ना म्हणना आमकां धैर्य मेळटा सगळें आमचे खंत हुस्के आमची पिडा दूख बेजाराय आमचे सोलवणी आमचे उणेपण सगळें ह्या वेळार ताच्या हातान भेटोंक आनी सोमिया वेळार तूं आमचे सगळे जिविता वयर अधिकार तूं खाण घेताय म्हण आमकां विश्वास आसा. सोमिया आमचे सगळे जिवीत तूं नवे करतलोय म्हण आमकां भरवसो आसा. आमच्या कश्टांत आमचे पिडयेन ते तूं मेतेर जातलोय म्हूण आमी पातयेता. आमकां आनी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं रक्षण दितलोय म्हूण आमकां भरवसो आसा सोमिया. तर म्हज्या बाबा म्हज्या भयणी परत्यान ह्या वरत्या देवाक गायना उदेशी आमी ताका नमस्कार करुया आराधन करुया. नमो नमो जेजू क्रिस्त. नमो नमो जेजू क्रिस्त उड्या रूपाली पोनश्चा. नमो नमो सर्वधारा. नमो सोडवंदारा साक्रामेंतांतां कारक्षा. नमो नमो जेसू क्रिस्ता उंड्या रूपाली पोनश्चा. नमो नमो सोडवंदारा साक्रामेंतां रक्षा. नमो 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 जेसू क्रिस्ता उड्या रूपाली पोनश्चा. नमो नमो सोडवंदारा साक्रामेंतांतां रक्षा. तुका सांगोक आयल्याव तुजे तांबूसोन आशोन हांगा रावल्या. ही जेसू तुये आमकां मेळोंक तुये तुज्या कुर्पेचे देणे भांडार घेवन. नमो नमो सोडवंदारा साक्रामेंतांतां रक्षा. नमो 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 जेसू क्रिस्ता उंड्या रूपाली पोनश्चा. नमो नमो सोडवंदारा साक्रामेंतांतां रक्षा. अब्बा बापा बाबा पा. अब्बा बापा. अब्बा बापा बाबा पा. अब्बा बापा. अब्बा बापा बाबा.
Baba Baba Abba Baba Abba Baba Jesus Christ Jesus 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 Christ Jesus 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 Christ Jesus Christ Jesus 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 Christ Jesus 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 Christ Povitratmya Povit Povit Povitratmya Povitratmya Povit Povit Povitratmya Povitratmya Povitra Povitratmya Povitra Povitratmya Hallelujah Jesus
Cristo. दोळे आम्ही बंद करून गायन करूया. हालेलुया हालेलुया गायन करून समी राहूया. हालेलुया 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 म्हणजे भाव म्हणजे बिन आमच्या देवाक आम्ही अनुभव करूया. हालेलुया तो त्रि एक देव बाप पुताणी आत्म. या वेळार आमचे लग्न आसात म्हणजे भाव म्हणजे बहीण. हालेलुया तुझ्या देवाक तू अनुभव कर. अनुभव कर या वेळार. हालेलुया तो तुझ्या लागी आईला तुका देव दिऊ. हालेलुया तो तुका बसयत हांव किदींच तुका सोडचो ना. हालेलुया हांव तुका किदींच एक सोरो सोडचो ना. अंतपर्यंत हांव तुझ्या सांगत आसा. हालेलुया एक आवय मोकल्या वरवी सडीत हांव तुझो मोकरता. हालेलुया तो देव ताच्या मोगान आमकां भरता. हालेलुया ताची दयर तो आमकां दिता. हालेलुया ताच्या आत्म्याचो अभिशेक तो आमकां दिता. अनुभव करा तुझ्या देवाक म्हणजे भाव म्हणजे बहिणी. हालेलुया जेजू. हालेलुया बोलया तुझ्या देवासो मोग. हालेलुया उलो मारात म्हणजे भाव म्हणजे बहिणी. उलो मारात. हालेलुया भिये नाकात आणि लज्जे नाकात. गायन करून श्रवात. गायन करून श्रवात. हालेलुया सर गुप्ते जाता या वेळार. हालेलुया सगळे स्थान गुप्त सांगता. हालेलुया सगळे आंच बड्यो सांगत आम्ही गायन करूया. हालेलुया आमची आवय साहेबीन मी आमच्या पासून विनंती करता या वेळार. आमचे गोरच्यो तुझ्या पुता लागी ती व्हरता. हालेलुया ती म्हणता पुता तांचो वाईन खाबार झाला. हालेलुया नवे वाईनांत तांकां भरता. हालेलुया सर्गींची बेसवा देवन येतात तुझ्या बाबूच्या पयली अनुभव करा. जावं पुरो तुझ्या दोळे थांब तुका देव तर देवन वसून दिया वेळा. तुझी जिबीचे सुमुखार उक्ते कर. आपय तुझ्या सोम्याक तुझ्या जिबितांत. आपय तुझ्या सोम्याक. जेजू या वेळार तुझ्या लागी आसा. जेजू आमकां बरो वसो दिता. तुवें म्हाका आपयला. हांव तुजे लागी आयला. उक्ते घरांत म्हजे बाब म्हजे बिनी जेजू मुखार ये पडावे. ताका कितें सांगूंक जाय सांगात सांगात ह्या पडावे. भोव अपुरबायचो वेळ. भोव अपुरबायचो वेळ वो जावन आसा. जेजू लागी उलयात उलयात ह्या पडावे. समय लगी उलयात तुझ्या भाव म्हज्या बहिणी. तुझे मागणे तो ऐकूंक आयला. आरती मेवा लागी ताणें विचारले आमी तुका कितें करचें जाय.
Jesus, yen savali sarta te gela ki hame tu ka kide kab che sai san san ta ka Jesus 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 tu ke motle jivita vishan san ta ka Jesus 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 tu ke pide skuri vishan ta ka sanga Jesus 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 kide solvuri asa Jesus sanga ye garchi paristhiti jesu che gar santa ka jesu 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 kithe asu lathai jesu sang mujhe baba mujhe boini jesu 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 tu ka polo na sa ya bada jesu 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 tu tujhe lagi uleta jesu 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 tu kithe santa aik mujhe baba mujhe boini जेजूक हमें अनुभव करिया इलो वेल समय चाजिर पणान हमें वो गोद बसुया हमें हम ची जीवित चे मुखार हमें उठी केला जेजूक साय हम चला गी वो लोंग मुझे भाव मुझे भी नहीं था सो संदेश दियूं तो अशेता तुझे जोड़े बंदू सा सुन्दी जेजू सो थाड़ो आई कुंग तो प्रयत्न कर संसार से आवाज बंद कर
जीसु का अनुभव कर। जीसु की ते संगों का शेता तो तुझो सोडवंदार तो तुझो देव असा तुझे लगी आवड़ार तो ये कुछ संध बिये ना का हवा सा तुझे संगता तो दोर्यो शान खेलो तो देव तुझे लगी आसा तो पीड़े सांख गुण खेलो देव तुझे लगी आसा मेल्या लाजराक जीवन खेलो तो देव तुझे लगी आसा तो एक संगता भी ना का हाँ तुझे सोवे आसा हाँ आसा मुझे भाव मुझे भैनी थोड़े दिशा पैले जल्ले गड़ीत मका जाए तुमका संगोंक एक भुरगो हंगासर आयलो रिट्रीटाक आनी शुक्रारच्या दिसा त्या रित्राच्या निमाणे दिसा तो म्हाका सोदून आयलो आनी ताका मेळ्ळी ती बेसावां सांगोंक ताका जाय आसलें आनी ताणें म्हाका सांगलें ब्रदर म्हजी टेस्ट म्हणी घवाय की दुसऱ्यांक तुका सांगूंक जाता ताणें अरूम केलें ब्रदर म्हज्या जिवितांत जायते पयशांचे अडचणींत हांव संपोडलो ताच्या जिवितांत तो बरे पयशे जोडटालो ताचेंच बिजनेस आसलें पूण ताका एक वायट सवय आसली इश्ट संगात बसून पयशे खर्च करचे तो ताच्या इश्टां खातीर सगळे ताचे पयशे जोडले तो खर्च करतलो ताचे फ्रेंड्स जावन आसले ताची जीव आनी तो आतां म्हणटा वय आतां म्हाका समजता म्हज्या फ्रेंड्सांनी सगळे म्हजो फायदो ताणें खाण गेले जायते म्हजे पयशे आमी विभाड केले ब्रदर आनी सकास आनी सखांत तो रिणांत तो बुडलो हांगाचे पयशे काणगून थंय दितलो तेंचे पयशे काणगून हांगा दितलो आनी सडीत रिणांत आसलो पूण ताणें हाचे विशयान सडीत चिंतोंक ना कित्याक ताचे बिजनेस बरें चलतालें हें कितें रीण आसा सगळें म्हाका फारीक करूंक जातालें ताच्या मोतींत आसलें आनी असलेंच जिवीत तो जियोन आसलो एक दीस तो बसून आसतना तो ताचे लागीं सवाल करूंक लागलो हांव म्हजें जिवीत कितें करतां आनी सो म्हणटा देदीस परतो जालो सगळें पळोवन आनी ताणें म्हणे म्हाका एक रितराची गरज आसा हांव डिवायन सेंटराक वेतलो खंयसर जायते पटी पयलीं हांव वचून देवा लागीं मागतना
देवान मका जायते बेसावानी तने दिले मका त्यास जाग्यार हाँ पोर्त्यान वेतोलो हूँ तने त्यास वलार निचे निर्धार केले पुण तचे पर्स उक्ते करून पड़ी थाना तचे लगी 2500 मात्र असले आणि तणे म्हणे इथले पुरुषे पुरो मका एक रिट्रीट करूंक केरळ वसून फाटी येऊंक तणे त्याचे बॅग सगळे तणे रेडी केले आणि घरातून बायसाच्या इल्ले पयले त्याचे इष्टाने ताका फोन करून म्हणे म्हाका 2000 हांवें तुका रीण दिलें म्हाका आतांच जाय हांव कश्टांत आसा आतांच म्हाका जाय आनी ह्या भुरग्यान ताका जाप दिवन म्हणे इश्टा हांव हे पयशे तुका येवच्या हप्त्यांत हांव दिता कित्याक ह्या वेळार एक बऱ्या जाग्यार वचूंक हांव भायसरलां पाटी आयल्या तक्षण हांव थंय तुका दिता पूण ताच्या इश्टान म्हणे ना म्हाका हे पयशे आतांच जाय तुवें त्या दिसा म्हाका प्रॉमीस केलें 2 दिसां भितर तूं दितलोय आतां इतले दीस पाशार जाले तूं एक काम कर तूं त्या जाग्यार वेचें आज वचनाका पयले म्हजे पयशे फाटी दी आनी पयशे जाताना तूं वच ताका दुसरी वाट नातली तो म्हणटा आमी म्हणे ओके तुजे पयशे हांव तुका फाटी दिता आनी इल्ल्या वेळा उपरांत असो इश्ट आयलो 2000 रुपया काडून ताणें ताका दिले आनी तो म्हणटा आतां उरले 80 रुपया मात म्हजे लागी आमी म्हणे एक अडकळ जावन आसा आमी वसना अशी आनी तरी हांव वेतलोच कितें जातलें मागीर हांव पळयतलो आनी सीदा उठोवन तो म्हणटा हांव स्टेशनाक तो आयलो आनी स्टेशनाक पावताना हांवें दरची ट्रेन ऑलरेडी गेलें दुसरें अडकल तो म्हणटा आमी निजोन फाटी वचत जें आसलें पूण आमी म्हणे ना कशें म्हणून हांव वेतलो आनी तो सांगता म्हाका हांवें ब्रदर 3 ट्रेन दवरून हांव ह्या चालुकुडी स्टेशनाक पावलो राती 10:30 वरार हांव ऑटो स्टँडा लागीं वचून आमी विचारलें म्हाका डिवानाक तूं पावतलोय कितले पयशे तूं काडून घेताय आनी ऑटो ड्रायव्हरान म्हणे 120 रुपया हांव काडून घेता त्या भुरग्यान ताची पर्स उक्ते केली आनी तो पळयता आतां 100 रुपया मात आसात 100 रुपया मात उरल्यात ताणें त्या ऑटो ड्रायव्हरा लागीं सांगलें म्हजे लागीं 100 रुपया मात्र आसा 100 रुपया तूं म्हाका व्हरतलोय ताणें म्हणलें ना आमचे फिक्स चार्ज डिवायनाक 120 हांव खाण घेता वो भुरगो म्हणटा कितें करचें म्हाका समजूंक ना हांव स्टेशना भितर परत्यान आयलो आनी ताणें म्हणलें चिंतलें हांव आज राती हांगासरच न्हिदतलो फाल्यां सकाळीं उठोवन हांगासर बसां येतली बसाचेर बसून हांव डिवायनाक वेतलो म्हूण ताणें चिंतलें थंयसर बसून आसतना ताणें तूं म्हणटा हांवें म्हजें कोंत भायर काडलें एक तेर्स हांवें म्हणलें आनी तेर्स म्हळ्या उपरांत परत्यान हांवें पर्स उक्तें केलें पळोवंक कितले पयशे आसात 100 रुपयाच आसात 100 रुपयाच आसात तरी सारके भाशेन पळयताना म्हाका आनीक एक 20 रुपयांची पावली म्हाका दिसले 20 रुपीज कॉयन म्हाका दिसलें हांव इतलो खुशाल जालो त्या ड्रायव्हरान मागलें 120 रुपया म्हजे लागीं आसा म्हाका स्टेशनार न्हिदची गरज ना आमी चिंत कशें म्हणून हांव डिबायनाक वेतलो थंयसर खंय म्हणून हांव न्हिदतलो आनी अशें रिक्षाचेर बसून ऑटोचेर बसून हांव डिवायनाक आयलो डिवायनाक गेटी भितर हांव रिगलो रात जाली
अनि सीधा हम ते रिसेप्शन काउंटर लगी हाँ आई लो अनि त्या ब्रदर मुणे तुझे नाव रजिस्ट्रेशन करूँ आता जाना फाला करूँ जाते अनि ते एक सवी दिल मुणे वोस रूमाक वोस ये फॉर्म फिल कर अनि फाला सकनी दावरार सकला ये अनि ते पैसे तू बांध हमें ओक्की मुणे मुझे लगे एक पैस होना ब्रदर एक पैस होना हमें मुणे ओके अनि सीधा हाँ रूमा गेलो पयली दिबी घालून हमें देवाक अर्घान दिली कित्याक हमें राती त्या स्टेशन निदा जे आसले पूण म्हज्या देवान म्हाका उकलो न म्हाका डिवायन सेंटर भितर आयले हाडलें तितलेंच न्हय म्हाका रावोंक एक रूम पर्यांती दिलें तूं म्हणटा हांव सिदा गेलो हांव नालो न्हिदलो म्हज्या मतीन चिंता पासा फाल्यां कितें जातलें फाल्यां कशें तें रजिस्ट्रेशन चार्जचें रुमाचें चार्ज हांव बांदतलो हें सगळें म्हज्या मतींत आसलें हांवें म्हणलें फाल्यांचे फाल्यां आमी पळोवया आनी हांव न्हिदोंक गेलो दुसऱ्या दिसा सकाळीं तो म्हणटा साडे सात वरांचेर आनीक म्हज्या इश्टाचो फोन म्हाका आयलो आनी ताणें म्हणलें तूं खंय आसाय हांवें ताका सांगलें हांव आसा एक पवीत जाग्यार आनी टक्क करून ताणें सारें तूं कश्टांत आसाय तुका कितें म्हणजे पयशांची गरज आसा आनी हांवें म्हणलें ना म्हज्या जिवितान कांय कश्ट ना हांव रितीराक आयलां एक हप्तो हांव हांगासर रितीर करतलो आनी फाटी येतलो म्हाका कांय प्रोब्लम ना ताका सांगलें आनी इमिडियटली हांवें ताका सांगलें वय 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 हांव कश्टांत आसा म्हज्या बाबा म्हाका इल्ले पयशांची गरज आसा ताणें सांगलें तुका कितले जाय हांवें ताका इतल्यान सांगलें तूं कितें म्हाका धाडटाय तें म्हाका उपकाराक पडटलें फाटी आयल्या तक्षण हांव तुका तें दितलो आनी इमिडियट ताणें 2000 म्हज्या एकाउंटाक गेलें हांव इतलो खुशाल जालो हांव इतलो खुशाल जालो सकाळीं ब्रेकफास्ट करूंक पयशे म्हजे ना ते रजिस्ट्रेशन करूंक पयशे ना ते आनी इमिडियट ताणें पयशे धाडले म्हज्या एकाउंटाक सकाळ वचून म्हजें नांव हांवें भरती केलें रुमाचे पयशे हांवें दिले हांव च्या पियेलो कुपन खाण गेलें आनी सीधा ब्रदर सेक्शनाक हांव आयलो ब्रदर तितलेंच न्ही म्हाका आज समजता देवान कित्याक म्हाका हांगासर हाडलें ब्रदर काल अर्धाच्या मागणे वेळार सगळें आमी मागताना म्हाका जेजूचो कसके अनुभोग म्हाका मेळ्ळी मागताना ब्रदर हांव सद सांगता जेजूच्या कुर्सांत हांव न जेजूचें रगत म्हज्या कुडीचेर पडटा तें हांवें अनुभव केलें म्हजे कुडीचे लोव सगळें जीम जालें ब्रदर जीम जालें एकच पटी म्हजे हांव इतलो रोडलो त्या वेळार कित्याक म्हाका इतलेंच बगलें जेजू ह्या पातख्याक ताणें बक्षिलां ताच्या पवित्र आमोलीक रगतान ताणें म्हाका नितळ केलां आनी म्हाका समजलें जेजून कित्याक म्हाका हांगासर हाडलें ब्रदर म्हाका जाय आसलें म्हजो अनुभव तुका सांगूंक आनी आज हांव फाटी वेताना एक नवो रचना जावन नवी रचनी जावन हांव घरा फाटी येता आमी म्हज्या सोम्याक हांवें बासयलां हांव जियेल्या भाशेन हांव केदीस हांव जियोसो ना सोम्या जायते पटी हांवें रितीर केलें हांगासर जायते पटी सोम्या हांवें तुका प्रोमीस केलें पूण ह्या पटी सोम्या तूं एकलोच म्हजो इश्ट म्हूण म्हाका पुरो सोम्या दुसरें कोणूच नाकात आनी ताणें म्हाका आनीक उतार सांगलें ब्रदर आज सकाळीं हांवें सगळें म्हजे इश्टांक हांवें एक मॅसेज धाडली थँक्यू फॉर बिंग माय फ्रेंड आनी सगळ्यांची नांवां
मुझे मोबाइल थाउन हमें डिलीट खेला ब्रदर क्या आज था उन्हें वो एक्लोस पुरो मका वो मुझे जेजू एक्लोस पुरो मका मका समझले वो मुझे जेजू कितलो मो करता वही मुझे बा मुझे बेनी कितलो अपुर बेसो अनबोग या बुर्ग्याक मेल लेते असलो सो अनबोग जाय जेजूक तू खानी मका दिवंक खायचे दिसा जेजूक जाय आमकां सांगूंक तो आमचो कितलो मोग करता तेर सांगात आमी गाविया म्हजे भाव म्हजे भयणी देवाक आमी अर्घान दिव्या दीस उदेला दीस उदेला सडवणेसो दीस उदेला सगळी तळयो पेटोवन दिसुदेला सोडवणे सो दिसुदेला जेजू आयला सोडवण जेजू आयला दिसुदेला सोडवणे सो दिसुदेला जेजू आयला सोडवण Hallelujah. Sargin so mogaila. उसवाड़ाईला संसारा सो उसवाड़ाईला जेजू आयला सोडवण जेजू आयला Hallelujah. सगळे आम्ही देवी घालूया भाव भेणानो आणि जिसचे बेसाव आम्ही घेऊया उलो मारून त्याच्या नावा Jesus.